देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आज जेसू म्हणटा हांव देव आब्रामाचो इसाकाचो जाकोबाचो हांव जिव्यांचो देव मेल्ल्यांचो न्हय म्हणून साधू सेवांक मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण आसा म्हणून पातयेनातल्यांक सावाल विचारतल्यांक थंयसर एका दादल्याक एका स्त्रियेक 7 दादल्या लागीं थंयसर लग्न जालें आनी ती मेल्या उपरांत पुनर्जीवन जाल्या उपरांत कोणाची बायल जाता म्हणून जेजू कुशीक खावन घालच्या त्या उद्देशान आयिल्ल्या साधू सेवांक जेजू क्रिस्त थंय जाप दिवचे आमी पळयत हांव भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त म्हणटा हांव कोणी मेल्ल्यां पासत येवना बगर हांव पुनर्जिवंत करूंक आयलां जीव आसल्ल्याचो देव हांव जावन आसा अब्राम इजाक जाकोब बावार्ता वरवीं जिवंत आसात जर तर तुमी मुझे थंय बावार्थ दवरशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात ससनाक जियेतल्यात वय भाव भयणीनो आज आमी गायन करता जियेतल्या आमी ससनाक ताचे थंय जियेतल्या म्हणून आमी म्हणटा वय भाव भयणीनो आज आमकां पुनर्जीवनपणा वयर भावार्थ आसा गी आमी सतमंता मागण्यांन म्हणटा सतमंता थंयसर पुनर्जीवनपण म्हजे थंय आसा ससनीक जिवीत म्हजे थंय आसा आनी हरयेक हांव सतमंता म्हणून आमी म्हणटा पूण खंडीत आमकां पुनर्जीवनपणा थंय भावार्थ आसा गी निरीक्षा आसा गी पूण आज जर तर तुजी कूड देवाचें मंदीर म्हणून तुवें ओपून काण गेलां जाल्यार जेजू तुजे भितर जियेता जाल्यार भावार्था वरवीं तवळ मात्र तुज्या कुडीक पुनर्जीवनपण आसा आनी तें पुनर्जीवनपण केदाळा जाता जेजू क्रिस्ताच्या परत येण्या वेळार थंयसर कोणी मनशांची वळख धरूंक तुका जायना बगर आमी जेजू बरीस जाता हें सकड आमी वाचता पयलें जुवांवचें पत्र चॅप्टर 3 आमी वाचता भाव भयणीनो आमी कितें जातालें आमी नेणा पूण आमी जेजू बरीस जातले हांव म्हणून थंयसर जुवांव सांगता जेजूचो मोगाचो शीस सांगता कित्याक म्हळ्यार जेजूचो लागशिल्लो पाटलाव ताणें केला आनी तो म्हणटा जेजू म्हजो गवळी जावन आसा आनी जेजून म्हजो मोग केला म्हूण सांगता वय आज जर तर तुका जेजूच्या मोगाचो अनभोग जाला जाल्यार खंडीत तूं म्हणटाय जेजू म्हजो मोग करनासा जेजून म्हाका वेंचला मोग करूंक म्हाका वेंचला मात्र न्ही म्हजी कूड पुनर्जीवन जाता आनी हांव ताचे सांगाता ससनाक जियेता वय भाव भयणीनो एका क्रिस्तावाक एकच एक निरीक्षा आसा जंय ह्या संवसाराची न्ही बगर ससनीक जिविताची हांव ससनाक ताचे थंय जियेता वय हांव ससनाक जियेता हांव मराना बगर वांचता जियेता आनी ताचे सांगाता हांव जियेता म्हणून आमी पातयेवंक आसा कित्याक तोचो पवित्रत्म आमकां ही निरीक्षा आमचे थंय वाडयता आनी ही निरीक्षा जायचे जाल्यार शुभ वार्ता हांवें आयकूंक आसा जेजू क्रिस्ता विशांतली शुभ वार्ता आयकून ताचे थंय हांवें पातयेणी दवरल्या वेळार ही निरीक्षा पवित्रत्म आमचे थंय उपजयता आमेन